गोल्ड नाल्यार सिल्वर ना ब्रॉन्ज जी मेडलां हांगा गोंयान काडल्या त्या भुरग्यां खातीर कितें गोवा गव्हर्मेंटाचो Definitely हो जो आत्ताचो विशय आसा, पूण जेदे वेळाचेर आमच्या भुरग्यांनी ह्या 2 वर्सांक परफॉर्मन्स केल्ले आसात, जेदे वेळाचेर हांवें हो ताबो घेतिल्लो आसात, खंयच्याय भुरग्याचे एक सुद्दां प्रायज मनी आमी दवर दिनासतना दवरुना. आनी तुमी फाटले फावटी जर पळयलेलो आसत, जो इंटरनॅशनल मॅडल जो घेता, मागीर तो पॅरा ऑलिम्पियन आसूं किंवा आमचो ऑलिम्पियन आसूं, तातूंत भितर ओपन कॅटेगरी आसूं, हांकां सगळ्यांक आमी प्रायज मनी दिल्ले आसात and that too is a very huge amount, ₹5 lakhs to the international medal, Olympic medal. आनी गोंयचे संदर्भान आज नॅशनल, राष्ट्रीय पांवड्याचेर तो भुरगो जर चमकलो जाल्यार 3 लाख रुपये गोल्ड, 2 लाख रुपये सिल्वर आनी 1 लाख रुपये ब्रोन्ज आमी ऑलरेडी एनावन्स केल्ले आसात आनी ऑलरेडी आमी दिल्ले आसात. हितून कांय दुमत ना. Including the coaches, coaches is going to get ₹30,000, ₹20,000 and ₹10,000 per medal as per the category what they have won.